ಲಾರ್ಡ್ ಜೋವಾನ್ ಬರೆಯಲಿ ಸುವಾರ್ತ 14ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ 1-6ನೇ ವಾಕ್ಯ. तुम्ही कळवलचे नाही, देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेर विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेच सांगतो, हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतच हांव आसतलो थंय. तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो. हांव वेता ते वेची वाट तुम्ही जाणात. तोमास तोवळ म्हणालो, सोमिया तू खंय वेताय? ते आमी नेणाव. तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी? जेसून ताका जाप दिली, हांवच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. देवाचे उतार स्वामी जेसू क्रिस्त अशें सांगता की हांवच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक आमी वांजेल वाचताना 14ನೇ अध्यायांत स्वामी जेसू क्रिस्त आपल्या शिष्या लागी उलोवची रीत अशी जावन आसा. हालेलुया. तो आपल्या शिष्याला, मोगाच्या शिष्या लागी अशें सांगता की म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. हालेलुया. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेच सांगतलो, हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हालेलुया. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करताच हांव आसतलो थंय. तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सरशी आपोवन व्हरता. हांव आसतलो थंय, तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरता. प्रेज लॉर्ड. कारण कितें म्हळ्यार स्वामी जेसू क्रिस्त सर्गांतावन आयिल्लो जावन आसा. हालेलुया. तो बापा सरशी आसलो स्वामी जेसू क्रिस्त, तो मनुष्य रूपकान घेवन संवसाराक आयिल्लो जावन आसा. हालेलुया. आनी एक हातून आमकां ह्या देवाच्या उतरांत आमी एक समजून घेवंक आमी एक विशय समजून घेवचे खाले म्हळ्यार तो या संसाराचो न्हय. हालेलुया. तो सर्गीचो जावन आसा. हालेलुया. आनी तो या संसारांत मनशा पासून तूं थोडे तेंप मात्र आयिल्लो जावन आसा. आनी एक दीस तो परत्यान तो सर्गार बापा लागीं वचोंक तो आसलो जावन आसा. देखून त्या टायमार आपल्या शिष्या लागीं तो उलयता की हालेलुया, तांकां सांगला, हांवच वाट, सत आनी जिवीत. म्हज्या मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. हालेलुया. मोगाच्या न्हू, हे आमचे क्रिस्तीय जिवीत म्हळ्यार ह्या संवसाराक संबंध पडले जिवीत न्हय. हालेलुया. आमी ह्या संवसारांत आसा वय, ते आमी ह्या संवसारांत जिये जाय जाल्यार आमी ह्या संवसाराक संबंध पडले जिवीत न्हय. आमकां क्रिस्तांवांच्याक एक व्हडलो भरवसो आसा, ते जावन आसा ससनाचें जिवीत, ह्या सर्गाचें जिवीत जावन आसा. हालेलुया. देखून स्वामी जेसू क्रिस्त संवसारांत आसतना अशें उलयता की तो म्हणा लागलो, म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेच सांगतो. हालेलुया. बापाचें घर जावन आसा, सर्गींचें घर जावन आसा. देखून आमकां एक मागणें आसा, आमच्या बापा सर्गींच्या म्हणून. हालेलुया. आमच्या बापा सर्गींच्या म्हणल्या मागण्यांत आमी एक चिंतून काणगे, आमचो बाप खंय असो जावन आसा, तो सर्गार असो जावन आसा. हालेलुया. त्या सर्गार असच्या बापाच्या विशयान आमी आनीक इल्ले मुखार वचून वाचताल्यार हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. इल्ले मुखार आमकां वाचते वय जाल्यार रोमा कोरिंथकारांत बरयले 2 पत्र 5ನೇ अध्यायांत थोडी उतरां अशी आसा. पाऊल 5ನೇ अध्यायांत अशें सांगता, संवसारी आसा ते आमचे बिडार म्हणजे कूड म्हणलो आमचो तांबू मोडून गेलो जाल्यार देवान तयार केल्लो म्हणजे हातांनी बांदीन आसतलो ससनाचो निवास आमकां सर्गार तयार आसा म्हूण आमी जाणाव. हालेलुया. ह्या बिडारांत आसतना आमी सुस्कारसोन आसाव, कित्याक आमचो सर्गीचो निवास नेसनावरी आमच्या पोरण्या बिडारांतय घालूंक आमी चड आनी चड अत्रेकता. प्रेज द लॉर्ड. देवाचे उतार पाऊल अशें उलयता, संवसारी आसा ते आमचे बिडार. हालेलुया. हे संवसाराची कूड म्हणजे आमची कूड, आमचो तांबू मोडून गेलो जाल्यार देवान तयार केल्लो म्हणजे हातांनी बांदीन आसलो ससनाचो निवास आमकां सर्गार आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी इंग्लिशांत अशें आसा, वी आर द सिटीजन ऑफ हेवन. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आमी सर्गींचे मनीस जावन आसात. हालेलुया. मोगाचें न्हू. कारण कितें म्हळ्यार आमचो देव आमी आराधन करचो स्वामी जेसू क्रिस्त तो सर्गार सोडून गेला. हालेलुया. कारण तो सर्गार सोडून वचूंक वेच्या पयले ताणें सांगले उतार जावन आसा, हांव आसतलो थंय, तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी स्वामी जेसू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरतले आमी आमचे ह्या उतरांत आमी एक विशय समजून काणगे, कितें म्हळ्यार हे संवसारी जिवीत शाश्वत न्हय. मोगाच्या न्हू. हालेलुया. आमकां ह्या संवसारांत जिवंक आसा ते सत जावन आसा, बट हे संवसारी जिवीत आसा पळय ते शाश्वत न्हय. एक ना एक दीस आमकां हर एकल्याक एक संवसार सोडून वसा जायत. हालेलुया. ते खंय आमकां आमचें मेन निरीक्षण जावन आसा सर्गांचें जिवीत. हालेलुया. ते जावन आसा सर्ग. आतां आमी हांव केदाळे सांगचें, आमकां
आम्ही खंय एका जागेक वचत जाल्यार ती एक वाट आसा. हाल त्या वाटेर गेल्यार मात्र आमकां त्या जाग्याक वचोंक सादी जाता. आतां आमी आमच्या घरांतून भायर येता आमकां खंयच्याय एका जाग्याक वचत जाल्यार आमकां त्या वाटेंतल्यान गेल्यार मात्र त्या घरा वचोंक आमकां सादी. तशेंच हांगा एक कारण कितें म्हळ्यार तोमास तो म्हणाला सोम्या तूं खंय वेताय ते आमी नेनाव थंय वेची वाट आमी जाणा आमची कशी आमकां वाट दाखय न्ही सोम्या. तो तोमास सोम्याला विचारता आमकां सर्ग तुवें सांगलें समा त्या सर्गाक वेची वाट खंयची. आता सर्गाक एक वाट जाय न्ही एक रोड जाय या रोड मॅप जाय ते रोड घेतात तोवळ जेजू म्हणटा तोवळ जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट. प्रेज लॉर्ड. हांवूच वाट सत आनी जिवीत. हालेलुया. आमकां सर्गीची वाट जावन स्वामी जेजू ख्रिस्त. हालेलुया. स्वामी जेजू ख्रिस्ताचे वट्ट गेल्यार मात्र त्या व्यक्तीक सर्गाचे राजाक रिगोवंक साध्य मोगाचें ना. हे जावन आसा ह्या उतराचे अर्थ आमकां सदांच क्रिस्तांवांच्या ह्या उतराचे अर्थ समा आमी समजून घेवंक जाय. स्वामी अशें उलयता की हांवूच वाट सत आनी जिवीत. हालेलुया. हांवूच वाट. प्रेज लॉर्ड. बाप मुझे आनी ताचे सकयल आनी सांगता मुझे मारिफत गेल्ल्या शिवाय कोणाच्या आनी बापा सरची वचोंक जायना. हालेलुया. बाप आमचो सर्गीचो देव ताणें अशें सर्गार जर तर आमकां सर्गाचें ह्या सस्तेचें जिवीत मेळा जर वय जाल्यार ते जेजू क्रिस्ताच्या सांगात गेल्यार मात्र आमकां ते वचूं फावो जाता म्हणून स्वामी जेजू क्रिस्त स्पश्ट रितीन आपल्या शिश्याक उलयता मोगाचें न्हू. हालेलुया. देखो न्हू आनी एक उतार हांवें तुमचे वयर आनी एक उतार अशें सांगता की 1 तिमोथी 2 अध्याय 5 वाक्य. हालेलुया. तिमोथीकारा पौल अशें बरयता देव एकलोच देव आनी मनशा मदलो मध्यस्थ एकलोच तोच मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाचे उतार अशें सांग देव एकलोच. हे आमी सगळ्यांनी समजून घेवन देव एकलोच जावन आसा. तो जावन आसा सर्वेस्वर देव. हालेलुया. कशें आमच्या उपदेशांत आमी सांगता की एका निजा देवाक मान दी. हालेलुया. एकच देव. हालेलुया. एकच देव जावन आसा आनी मनशा मदलो मध्यस्थ एकलोच. हालेलुया. त्या देवाक आनी मनशा मध्ये एकलो आमकां मध्यस्थ आसा आनी तो जावन आसा मनीस जालो जेजू क्रिस्त. तिमोथीकारांक बरयलें पत्र 2 अध्याय सांगता देव एकलोच देव आनी मनशा मदलो मध्यस्थ एकलोच जावन आसा तोच मनीस जालो स्वामी जेजू क्रिस्त. हालेलुया. ताजे वरी मात्र बापा लागीं वचोंक साध्य मोगाचें. हे ख्रिस्तीय जिवीत म्हळ्यार एक भावार्थाचें जिवीत. हालेलुया. ह्या ख्रिस्तीय जिवीत म्हळ्यार एक नांव दवरलें कुठलें क्रिस्तीय जिवीत एक यशस्वी क्रिस्तीय जिवीत जिवंक साध्य ना मोगाचें न्हू. ह्या उतरा प्रमाणे ह्या समाकरण आमी ते उतार समजून ताजे प्रमाणे जियेल्यार मात्र एक यशस्वी क्रिस्तीय जिवीत जिवंक आमच्यान साध्य. हालेलुया. देखून मोगाचें न्हू ह्या उतरांतय आमकां एक निरीक्षा आसा. हालेलुया. ती निरीक्षा जावन आसा ससनाचो जिवीत ह्या सर्गाचें जिवीत जावन आसा मोगाचें न्हू. ह्या संवसारांत आमी सक्कड आमी काण घेवन जर तर ते सर्गाचें जिवीत आमकां नश्ट जाल्यार तातूंत त्या एका मनशाक खंयचोय फायदो ना. हालेलुया. देखून देवाचे उतार सांगल्या बरें वाट सत आनी जिवीत. हालेलुया. वाट म्हळ्यार सर्गींचे वाट. सत म्हळ्यार हालेलुया सत मनशा तो सताचो देव जावन आसा. जिवीत म्हळ्यार जिवीत जीव असल्या मनशान मात्र त्या सर्गांक वचोंक साध्य. हांव केदाळे सांगता मरण म्हणलें आमच्या शरिराक मात्र मोगाचें. हालेलुया. मरण म्हणलें आमच्या शरिराक मात्र. हाल देवाचे उतार अशें सांगता न्ही आमी वाचला न्ही वांजेलांत कोणाक भियेजाय जीव काडच्या मनशाक आमी भिवोवची गरज ना. ताजे एक चड ताज्याच्यान करूंक जायना. कोणाक भियेजाय मेल्ल्या उपरांत त्या आत्म्याक येवंक वाड घालच्या देवाक आमी भियेजाय म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आमी जर तर आमी ससनात जियेजाय वय जाल्यार हालेलुया आमी ससनात जियेजाय वय जाल्यार ह्या उतरा प्रमाणे आमी जियेजाय. आनी एक केदाळे सांगचे क्रिस्तीय जिवीत रे पवित्र जिवीत जावन आसा. हालेलुया. क्रिस्तांव म्हळ्यार ताजे कडेन खंयची पातकां आसूं नजो. जर तर आमच्या जिवितांत खंयचेय पाताक जाले वय जाल्यार आमी सोम्या म्हाका बक्षी म्हूण सांगलें कंटी देव आमकां बक्षिता. आमी परत्यान त्या पातका पडोंक जो आमी त्या पातकांतून भायर येवंक एक पवित्र जिणी जियेल्यार मात्र त्या ससनाच्या जिविताक वचोंक साध्य मोगाचें. कशें आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त पवित्र जावन आसलो तो संवसारांत जियेतना देवाचे उतार सांगता ताजे कडेन खंयचेय एक पाताक मेळ्ळो ना. ताजे कडेन खंयचेय एक पाताक मेळ्ळो ना जाल्यार ताका कुर्सार घालो. हालेलुया. कारण आमच्या पातका वचत आनी आमी चिंती जाय कुर्सार घालो सो जेजू तो परत्यान जिवान जालो परत्यान बापा लागीं सोडून गेलो आनी सोडून गेलो जेजू अशें म्हणटा तो सोडून जेजू अशें म्हणा लागलो हांव येता हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सरशी आपोवन येतलो. तो एक दीस फाटीं येता मोगाच्यान. तो काल्याक फाटीं येता आमकां त्या सर्गींच्या राजाक आपोवन व्हरोंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून मोगाचें हो वांजेल हांव केदाळे सांगता ह्या मनशान ताजे ओन आलोचनान बरयलो न्ही हो बरयलो जावन आसा पवित्र आत्म्याच्या आलोचनान दिल्लो जावन आसा मोगाचें. देखून आमी ह्या उतरांत आमी विश्वास दवरल्यार खंडीत जावन एक दीस आमकां तें ससनाचें जिवीत आमकां देव दितलो.
हालेलुया. आणि की आम्ही इल्ले मुखार ते तोप्तू वांजेला आमी इल्ले वाचचे वय जाल्यार हालेलुया त्या ओडो सांगल्या बरी प्रेज लॉर्ड. देव एकलोच तू, देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थ एकलोच तू, तोच तू मनीस जालो जेजू क्रिस्त. ताणें सोमेस्त मनशाक तारण दिवचे खातीर आपणाकच बली कसो पेटोवन दिलो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज लॉर्ड. सगळ्यांक कोणी जावन दी, खंयच्या जातीचो जावन दी, जर तर तो सोम्या जेजू क्रिस्ता ते विश्वास दवरता ताका ससनाचे जिवीत तो खंडी दितालो मगाच्या. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. देखून मोगाच्यानो हालेलुया. आमी आनी की या हांवें व्हिडिओ करचो उद्देश एकच जावन आसा. आमी आनी की सोम्या जेजू क्रिस्ता ते आमी दृढ जावन बोवाळ जावन रावाचे म्हणून एकच उद्देशान व्हिडिओ एकच उद्देश जावन आसा मोगाच्यानो. हालेलुया. कारण जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराचो न्हय, तशेंच आमी ह्या संवसाराची न्हय मोगाच्यानो. आमकां संवसार जाय ना म्हूण सांगना. आमी संवसारांत एक बऱ्या रितीन जियेचंय. हालेलुया. आमी संवसारांत हर एकल्याक देख जावन दुसऱ्या कोणाकय जावन आमी तांच्या मुखार बरे यशस्वी क्रिस्ती जिवीत जियेल्यार मात्र आमकां त्या ससनाच्या जिवितात वचूंक साध्य मोगासून. आमकां राग जावन दी, मोगोर मसोर हगे ते आमकां नाका मोगाच्या. प्रेस खंयचेय आमकां नाका. आमकां जाय मोग. हालेलुया. आमी एकामेका मोग करून शिका जाय मोगाच्यान. आमकां कोणा वयर राग नाका. हालेलुया. कोणीय जावन दी, कितेंय जावन दी, आमी बोगसूंक शिका जाय. जर तर आमी बोगशिल्यार सर्गीचो बाप आमकां बोगशिता. प्रेज जालो. ते जावन आसा क्रिस्तांवांच्या भितर असली एक व्हडली क्वालिटी. राग मसोर हगे हे पोर केदाळ मिसर आमच्या जिवितांत आसा की तितले आमच्या देव पयस आसता मोगाच्या. प्रेज जालो. देखून मोगाच्यानो आमी आनी की हांवें उलोवचें वय जाल्यार सोमी जेजू क्रिस्ता ते आमी आनी की दृढ रावूंक जाय. हालेलुया. आनी की ताज्या उतरां ते आमी विश्वास दवरूंक जाय. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. देव तुमकां सगळ्यांक बरें करून दी. हांव एक ल्हानशें मागणें करता मोगाच्यान. हे ल्हानशें मागणें आज तुमच्या मर करता. प्रेज लॉर्ड. तुमी सगळ खंय बसले ते आपले दोळे धांपाव मागणें करता मोगा. दयाळा आनी मोगाळा बापा, हो दीस आमकां फावो केल्ले तुका अर्घां दिता बापा. प्रत्येक जावन हो म्हजो संदेश आयकता सगळ्यां पासून हांव मागणें करता बापा. प्रेज तुजो सेवक जावन आसा बापा. तुवें म्हाका ह्या दिल्ल्या बऱ्या उतरा पासून हांव तुका अर्घां दिता बापा. आयकता सोमेस्तांक ह्या उतरां ते दृढ रावंक तांकां कुमक करून मागणें करता बापा. सगळ्यांक अनुग्रह कर, आशीर्वाद कर म्हणून मागणें करता बापा. हे ल्हानशें मागणें तुज्या एकल्याच पुता सोम्या जेजू क्रिस्ता नांवान मागता बापा. आमेन. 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 देव बरें करून. आमेन. प्रेज.